शेनवारा रातीकडेन आयडीसी वेर्णा वाठारात भिरांकूळ अपघात जाल्लो। बस खोपीत घुसली। 4 मजुरांक न्हिदिल्ले कडेन चिड्डून मारले। 5 जाण गंभीर जखमी असले। तातूंतल्या एकल्यान आयज निमणो स्वास घेतलो। सोरो पिवन गाडयो धांवडाव नाकात अशें पुलिसांनी आवाहन केले खरे, पूण परत परत अश्यो घडणुको घडटात ताचेर सरकार कितें कारवाय करता ह्या प्रस्नांक अजून जाप मेळिना। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। रातचो वेर्णा इंडस्ट्रियल स्टेटीक एक्सिडेंट जाला आनी एक्सिडेंटाक जे ऑन द स्पॉट 4 जाण मेले आनी तितूंतलो 5 जी डेथ आसा ही काल जाले कडेन आसा। आनी हेच्याच खातीर ह्या एक्सिडेंटा खातीर जी एरिया आसा ही ट्रॅफिक डिवायसपी जो आसा प्रबोध शिरोगार हेका पडटा, ट्रॅफिक सेला मडगांव पडटा आनी त्या केसी बद्दल आज आमी विचारया आनी तेणी हेजे मुखार कितें उपाय काडल्यात हेय आमी आज जाणून घेवया। कित्याक हो जो एक्सिडेंट जाला हो रस्त्याच्या मधोमध जाला। कालचो वेर्णाचो एक इन्सिडेंट पळयात, ते रातची न्हिदले कडेन आसतना ह्या ड्रायव्हर जो सोरो पिवन गाडी चलयतालो ह्या सोरो पिल्ले ड्रायव्हरान तेंगे जीव घेतलो आनी 5वी डेथ जाली। म्हणजे हांगा पुलिसेन आतां एक ड्रायव्ह कॉमेस केले कडेन आसा। ह्या ड्रायव्हराक चडशे जे ह्या हितूंक जे चलन दिले कडेन आसा हे ड्रंक एंड ड्रायव्ह ह्या केसीक तेणी दिले कडेन आसात आनी चड इंट्रस्ट तेणी घेतले कडेन आसा हो ड्रंक एंड ड्रायव्ह। ह्या ड्रंक एंड ड्रायव्हाचे जे केसीस आसात की हो ह्या 4 दिसांक तेणी जवळ 59 to 60 केले कडेन आसा। हेजे वयल्यान कळटा की कितलो लोक जो आसा हो सोरो पिवन गाडी चलयता हे खंय तरी बंद जावपाक जाय, कित्याक 10 बरे मनशाले हे जीव घेतात। सो आता आमी विजीट फेटल एक्सिडेंट जातना विजीट करून आमी थंय सर्टन सजेशन करता जी आमकां दिसता की फुडें आनी कसलो एक्सिडेंट जावचो न्ही जावं मेजर इन्सिडेंट जावचो न्ही गाडये विशीं। तेन्ना हांव थंय विजीट केल्ले हांवें PI डायरेक्शन दिला की थंय T जंक्शन आसा, म्हणजे 3 रोड ते जंक्शनाचे थंय 3 रोडार हम्प टायप स्पीड ब्रेकर रिकमेंड कर म्हणल्यार कन्सर्न ऑथॉरिटी। आनी फुडें ह्या विशयी तुमकां सांगपाक पळयता की आमी जो 20 तारखेच्यान आमचे स्पेशल ड्रायव्ह चालू आसा। डे टू डे आमी केसी करतात, जे वायलेशन आसा रेग्युलेशन प्लस केसी करतात, पूण तेन्नाच्यान आमी स्पेशल ड्रायव्ह चालू दवरल्या ट्रॅफिक डिपार्टमेंटान। आनी स्पेशल ड्रायव्ह चड आमी स्ट्रेस दिल्या ड्रंक एंड ड्रायव्हिंगाचेर आनी त्यो आमी केसी केल्ले आसा। सो फार आमी सावथाक न्ही काल पर्यंत साउथ डिस्ट्रिक्टाक आमी 58 ड्रंक एंड ड्रायव्ह केसी केल्ले आसा ह्याच दिसांक। आनी ही ड्रायव्ह तशी चालूच उरतली ड्रंक एंड ड्रायव्हिंगाचेर। आनी त्या भायर ड्रंक एंड ड्रायव्हिंगा भायर बाकीच्यो केसी चालू आसा तातूंत करपाचे, म्हणजे डेंजरस ड्रायव्हिंग आसा, विदाउट हेल्मेट आसा, लायटीचे आसा, टिंटेड ग्लासीस आसा, मागीर ट्रिपल सीट आसा। ड्रंक एंड ड्रायव्हिंगार पळय ह्योय केसी बुकींग करपाच्यो ड्युरींग स्पेशल ड्रायव्ह चालू आसा। सो आता तुम्ही म्हाका विचारता परत एक फावटी हांव एवरी टायम तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या अपील करता की सोरो पिवन गाडी चलयनाका। सोरो पिवपाक बंद दिना, पूण जो कोण सोरो पिता ताणें गाडी किंवा 2 व्हिलर चलोवपाचें नासता आनी ते प्लीज चलयनाका। जो कोण सोरो पिना तो चलोवपाक शकता विथ वॅलीड लायसन। आनी परत एकदां सगळ्यांक अपील करता की गाडी ही सवकास चलोवची, रुल्स फॉलो करचे, जेणे करून ज्या रस्त्यार स्वताचो आनी दुसरी जे कोण रस्तो यूज करता तांचोय जीव वाचोवपाचो प्रयत्न करचो आनी गोवा ट्रॅफिक पुलिसाक आनी गोवा पुलिसाक हेल्प करचो। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू।